हे सगळे जाण गोय स्वच्छ दवरपा खातीर आपल्या परीत काम करता। आमी म्हणटा फक्त काम करिना, कोट्यांनी रुपया आमी गोय क्लीन दवरपा खातीर स्पेंड करता। एन्युअली जर तुम्ही पळयशात इट इज नॉट लेस देन 100 crores, 100 कोटी, 30 कोटी रुपया फक्त बीच क्लीन करपा खातीर, 30 कोटी रुपया रोड क्लीन करपा खातीर। म्युनिसिपालिटीक आनी पंचायतीक पैसे दिता पळय न्ही सरकार ते वेगळे। अशें जर सगळे काडीत जाल्यार 100 कोटी पेक्षा चड पैसे आमी फक्त कचरो साफ करपाक, तोय बी कोणी केल्लो? सरकारान केला, हायन एकट्यान केला, आमी सगळ्यांनी केला। देश लीव जातलो, बरो जातलो, फॉरेन कंट्रीक जर तांचे बरोबर आमी वयतले जाल्यार स्वच्छता हो म्हत्वाचो विशय आसा। प्रत्येक मनशान तर आपलें कॉन्ट्रिब्युशन ह्या स्वच्छतेक दीत, आपलो वाठार जर खंय लीप दवरीत जाल्यार आमचो संपूर्ण देश हो स्वच्छ जातलो। माणकुल्या भुरग्यां बरोबर आज हांवें ठरयलें की ही स्वच्छता अभियान करचें, कित्याक ही आमची जी भुरगीं आसा दे आर द फ्युचर ऑफ आवर कंट्री, आमच्या देशाचें हें भविश्य। आनी तांणी ह्याच वयाचेर तांणी शिकपाक जाय की स्वच्छता म्हणटा ती कितें। तातूंतल्यान सगळे जाण आपलो एक वर आज सगळे डिपार्टमेंटाचे गव्हर्नमेंट ऑफिशियल सगळ्यांनी बरोबर काढून आज आमी डिपार्टमेंट ऑफ टुरिझम हांगा बीच क्लिनिंगाच्या हातून येवन जे प्लास्टीक जी बाकीचे हानिकारक जे आसा विच अफेक्ट द मरीन बायोडायवर्सिटी ताच्या खातीर आज क्लिनिंग सकाळी पूर्ण टिमीन केल्ले आसा। गिव अ व्हेरी स्ट्रॉंग मेसेज की व्हेन वी टॉक अबाउट सेफ क्लीन बीचीज आवर पार्ट अदर देन द थिंग्स विच आर हॅपनिंग, आमी सदांच बीच क्लिनिंग चालू आसता। तातून अवेअरनेस तयार खूप इम्पॉर्टंट, कित्याक रिस्पॉन्सिबल टुरिझम, सस्टेनेबल टुरिझम जे आमी उलयतात, सस्टेनेबल डेव्हलपमेंट गोल जे उलयतात, तातून ग्रीन इन्व्हेस्टमेंट्स उलयतात, तातून खुबश्यो गजाल्यो वी नीड टू इनकॉर्पोरेट।